भगवंत कुसाचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुमेच्या बुडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत संभवली. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आपले सुम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. भगवंती देवाचे माये आमा पसत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसम्याक आमी पावसांचे खातीर. प्रार्थुया. ये सोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतलें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्ट आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावोशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जशा आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. देवा गेल्या बुडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राग सांबाळ आनी चलय. आमेन. ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांको दी समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदार बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो आंवकार मरियेतांत जल्मालो पॉन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय ताण जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसाणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. संतोषाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर मोरयेक बुडवो खबर दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकिल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन बरुल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. हे म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, समेस्त आत्म्या चड कर तुज्या काकुळतीची अदती गरज आसल्या सर्गाक व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर मरी एलिझाबेथेची भेट करता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जशे आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. हे म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकणाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्या चड कर तुजे काकुळतीचे अदीक गरज आशिल्ल्या सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर, बेतलेहेमान जेजू जल्मता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकिल्ल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमन मुरये कृपेन बरुले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमन मुरये कृपेन बरुले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. हे म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्या चड कर तुज्या काकुळतीची अदी गरज आसल्या सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर मरी बाळक जेजूक तेंपलान भेटयता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. हे म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्या चड कर तुजे काकुळतीचे अदी गरज आशिल्ल्या सरकार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकिल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमन मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमन मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमन मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमन मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमन मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमन मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमन मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमन मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमन मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमन मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्तज्ञा चड कर तुजी काकुळतीची अधिगस आसल्या सर्गार वोन पाय. नमान रणी काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृताने बरवशा तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणाक आसता आस्कार रुस्कार सोन आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शिकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुज्या कुशीचें सदैव फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकारी मोरये. भगवंती देवाचे माये आमा पसत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसवचे खातीर. सोमया काकुडदामची कर. सोमया काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुडदामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोमया काकुडदामची कर. सोमया काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळतामची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळतामची कर. संतेसिमा त्रिनादी एकाच देवा, काकुळतामची कर. भगवंती मोरये, आमा पसत विनंती कर. भगवंती देवाचे माये, आमा पसत विनंती कर. भगवंती अंकरीचे अंकरी, आमा पसत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पसत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये, आमा पसत विनंती कर. काकुळतीचे माये, आमा पसत विनंती कर. देव कृपेचे माये, आमा पसत विनंती कर. बरुवशाचे माये, आमा पसत विनंती कर. भोव नितळी माये, आमा पसत विनंती कर. भोव निस्कळवंती माये, आमा पसत विनंती कर. कत्नातले माये, आमा पसत विनंती कर. आपुट्ट माये, आमा पसत विनंती कर. मोगा पात्र माये, आमा पसत विनंती कर. विचित्र माये, आमा पसत विनंती कर. सुबोधनी माये, आमा पसत विनंती कर. रसनाराचे माये, आमा पसत विनंती कर. सोडवंदराचे माये, आमा पसत विनंती कर. भोवशेणी अंकारी, आमा पसत विनंती कर. मनापात्र अंकारी, आमा पसत विनंती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकारी, आमा पसत विनंती कर. पदवेदार अंकारी, आमा पसत विनंती कर. दयाळी अंकारी, आमा पसत विनंती कर. विश्वासी अंकारी, आमा पसत विनंती कर. नितीच्या आरशा, आमा पसत विनंती कर. जानवायाच्या सिंहासना, आमा पसत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या खाराना, आमा पसत विनंती कर. आत्मीक पालंगाना, आमा पसत विनंती कर. मान फावो जाल्ले पालंगाना, आमा पसत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित पालंगाना, आमा पसत विनंती कर. गुप्त गुलोबा, आमा पसत विनंती कर. दाविदाच्या बुजा, आमा पसत विनंती कर. दाड्याच्या बुजा, आमा पसत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पसत विनंती कर. सोल्ल्याच्या अर्का, आमा पसत विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या, आमा पसत विनंती कर. पांत्यापराच्या नेकेत्रा, आमा पसत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमा पसत विनंती कर. पातक्यांच्या असऱ्या, आमा पसत विनंती कर. तळांतरकारांचे शकाये, आमा पसत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजवणे, आमा पसत विनंती कर. क्रिस्तांवांच्या आदारा, आमा पसत विनंती कर. बोडव्यांचे राणये, आमा पसत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणये, आमा पसत विनंती कर. प्रवादींचे राणये, आमा पसत विनंती कर. अपोस्तलांचे राणये, आमा पसत विनंती कर. मार्थिरांचे राणये, आमा पसत विनंती कर. कॉन्फेसोरांचे राणये, आमा पसत विनंती कर. औंकवारीचे राणये, आमा पसत विनंती कर. समेस्त भक्तांचे राणये, आमा पसत विनंती कर. सैमाच्या कथावीन गर्भी संभवल्ले राणये, आमा पसत विनंती कर. सर्गीं घेतिल्ले राणये, आमा पसत विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आमा पसत विनंती कर. कुटुंबाचे राणये, आमा पसत विनंती कर. समाधानाचे राणये, आमा पसत विनंती कर. कार्मेलाचे राणये, आमा पसत विनंती कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले, बोगोस आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले, दयेन आयक आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले, काकुळतामची कर. तुज्या ससयकाल ये देवाचे भगवंती माये, आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतलें आमकां सदांच निवार अणन बरीत आनी सदैवी अंकवारी. भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावस आमच्या खातीर. प्रार्थुया. ए देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मोरना आनी जिवनपणा वरवीं ससनाच्या बचवेचें इनाम आमकां जोड दवरलां. भगवंत ओंकार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळटना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करीसो आनी तांतू बसायिल्लें आमी जोडीशें कर म्हूण तुजे लागीं परत्ता, त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सा लुका परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू ह्या परी उलोवन आसतना लोकांच्या जम्या मदली एक स्त्री व्हडल्या थाळ्यान म्हणाली, आपणाचे कुशींत तुका वावयिल्ली आनी तुका पानून दिल्ली आवय कितली भागी. पूण जेजून म्हळें, हाच्या की देवाचें उतर आयकून तें पाळटात तीं चड भागी. देवाचें उतर. वाकणी तुका क्रिस्ता. बरल्ली कृशी आनी सर्वेस्पराची वस्ती. गांवचे गादे विकी नाका, धांवचे पाडे हाडिनाका म्हणलें मलगड्यांनी. म्हणल्यार गांवच्या गाद्यांनी बोरया जोता सवें माती मोडल्यार ऑक्टोबरांत सुगी भरतली. देंप्याचे दाडीन पणगील पडिल्ले गादे वा सुकुल्ले पातकी जिवीत जॉयल ग्रंथाच्या पयल्या भागांत आसा. आतां निर्णयाच्या फालक्यांत लोकांचो वोट जमो मेळटना सर्वेस्पराचे वस्ते सवें बरयल्ले कृशयेची प्रतिमा वापरल्या. थंयसर पीक तयार जालां, दाकांची कळंबी भरल्या, पर्वत जावन दाकांसर व्हांवता, दोंगरा जावन दूद आनी मंदिरां जावन बेसावांची झर वाळटा. सर्वेस्पराचे हजरेंत आनी कुशींत रावल्ल्यांक सर्वेस्पोर दोट्टें बेसांव जाता. दुस्मनांचो पाडव आनी बोरयांक बऱ्यो वस्तू. सवाल. जिवितांत बेसावांची कृशी हांवें भोगल्या. निचेव. हर दिसांची दैवीक बेसावां हांव वळखतां. विनवणी. सोम्या, म्हज्या काळजांत आत्मीक कुशी कृशी भर. आमेन. मुरीत देणे देवाचे मंदिर मनशा भूताचे सुंदर दोन सुल्याचे पलगणात्म्याचे नवाल तुहे सृष्टीचे भंडार भरपूर कृपेचे अंतकरांत आसच्या पातक्यांक तूं नेकीत फांत्याचे माय तुजो उपकार बावडता नांव तुजें संवसार गाजयता मागून धाड माई मागता सर्गीचें बेसांव माय तुजो उपकार बावडता नांव तुजें संवसार गाजयता मागून धाड माई मागता सर्गीचें बेसांव. मुगाळ पुत्रा सोवे अंकार मुरी आशीर्वाद दीव आमकां. भगवंत कुसाचे कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.